भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवद पुस्तकान 22:1 9 उतार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 41:9 बघाचें न्हू. आज जण एकल्याचो देव मोग करता तें आमकां कळीत आसा. आपल्यानी आमकां पयस केला रे देव केदेंच आमकां पयस करना. आमकां अनुभव करूंक मात्र कश्ट पडटा. कित्याक म्हळ्यार देव दिसना आपले दिसतात तितलेंच. आपले आमच्या मुखार आसात, आपले आमच्या सांगात आसात, आपले आमच्या उजव्याक आसात, आपले आमच्या दाव्याक आसात, आपले आमच्या मुखार आसात. हर एक कडेन आपले आसात. ताणें कितेंय केल्लें तेजें रियाक्शन आमकां लागता, आमकां दुखता, आमकां समस्येक वळख करता. आपल्या म्हणल्या व्यक्तीने अशें केलें न्हय ही म्हणलें मोतीन घडये घडये ती खांतोणी आसता. आज उतार आपोरबायेच्या देवाचे आमकां म्हणटा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक कडेन देव म्हणटा हांव तुका पयस करिना. आमकां आयकता गे, अनुभव करूंक जाता गे, आमचे भितर तें समजता गे जायना. कित्याक आमी मनशार पर मुखार कितें आसा तें मात्र पळयता. दिसनातल्या वस्तूचेर आमकां पातयेणी दवरूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमचो भावार्थ थोड्या फावटी हालोवंक सुरू जाता. आज उतार इसाया प्रवद पुस्तकान 41 उतार 22:9 अशें म्हणटा की हांवें तुका पृथ्वीच्या सिमांतावन हाडलो आनी पयशिल्या देशांतावन लिपोवन आपोवन तुका म्हळें. पयशिल्या देशांत आपोवन तुका म्हळें तूं म्हजो सेवाक, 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 तूं म्हजो सेवाक. आनी उतार अशें म्हणटा की हांवें तुका वेंचून काडला, हांवें तुका वेंचून काडला, हांवें तुका वेंचून काडला, हांवें तुका वेंचून काडला, वेंचून काडला. आनी परत अशें म्हणटा की हांव तुका पयस करूंक ना, हांवें तुका पयस करूंक ना. 3 उतरां हांगा म्हणटा की तूं म्हजो सेवाक, हांवें तुका वेंचून काडला, हांवें तुका पयस करूंक ना, हांवें तुका पयस करूंक ना. म्हणजे मगाचें न्हू म्हाका एक उडास आसा. सुमार 29 वर्सांचो तरणाटो ताबोर आश्रम रितीरेक मेळ्ळ्या वेळार ताची जिविताची घडीत तो अशें म्हणा लागलो की जिवीत भर हांव म्हज्या तरणाटपा 16 वर्सां हांव 28 वर्सां पर्यंत एक वायट वाटेर जिवन आसलो.
आनी वायट वाटेची मजुरी जावन आसा. येदोळ पर्यंत म्हज्या बँकांत 1 रुपया ना. हांव खंय आसा थंयच आसा, स्टक जावन आसा, कश्टांत आसा, दुकान आसा. म्हजो फुडार कितें म्हण कळीत ना. म्हाका मुखली वाटच मेळना. कन्फ्युजन. आज सगळें टोटली म्हजें लायफ पाड जालां. आनी ह्या रितीर एक आयला ब्रदर. हांव ह्या रितीर एक आयिल्लो लास्ट टायम आनी परत आतां ह्या रितीर एक आयला. ह्या एका रितीरेंत म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करितल्या देवाच्या मोगाक. कोणाच्या मोगाक? देवाच्या मोगाक. संवसारी मोग इंस्टाग्रामार जावं फुरो, वॉट्सॅपार जावं फुरो, संवसारी मोग विंगड रितीन आमी आपणून घेता असो कित्याक ते दिसता. आनी आमच्या जिवितांत जाय संवसारी मोगूत आमचे काळीज व्हरता संवसारी मोगा थंय. संवसारी मोग चिपकोन रावचे म्हणून आमचे काळीज आमचे भितर भुलयता आसा. अरे आतां तरणाट प्राय जोडला आसा आरामात. आतां एन्जॉय करचो टायम, आतां गंमत करचो टायम. ह्या भावाच्या जिवितांत अशेंच जालें. तो म्हणटा की 29 इयर्स म्हजी प्राय सिंगल रुपय म्हज्या बँकान ना सारकें काम ना. वर्सांत 2 फावटी हांव जॉब चेंज करता. कितें जालें म्हाका कळोंक ना ब्रदर. लास्ट हांगा येवन एक रितीर केली हांवें. त्या रितीरेंत देवान म्हजें काळीज उक्तें केलें. आनी देवाच्या मोगाक Psalm 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. देवाच्या मोगाक साकोंक सुरू केलें. 3 म्हयन्यान देवान म्हाका असलें काम दिलां की इतल्या अपुरबायेचें काम दिलें की आज त्या कामांत हांव शाश्वत आसा. मात्र न्ही म्हज्या काजरागे चेडवा म्हजी सैरी फिक्स जाली. ते भुरगे बऱ्या कामार आसा. तेय देवबिरांतीचे, तेय मागण्याचे. पळया म्हज्या मोगाचेर केन्ना तूं सोम्याक उलो मारताय, सोम्याक हांव एक जावं राव, सोम्या लागीं एक जावं रावताय. देव उतार म्हणटा की हांव तुका पयस करिना. देव कोणाकी पयस करिना. उडास दवरा. देव कोणाकी पयस करिना. देव पक्षपाती न्ही. देव विश्वासी. देव जण एकल्याचो मोग करता. देव जण एकल्या आरोन दवरता. देव जण एकल्याची मजत करूंक तयार आसा. इतलेच की आमी देवा लागीं वेचे, देवा सांगाता रावचे इम्पॉर्टंट जावन आसा. त्या खातीर हो तरणाटो दुसऱ्या रितीन आयिल्लो. हांव ओन्ली देवाक अर्घा दिवच्या खातीर. कित्याक त्या पयल्या रितीन तुमी म्हणलें की देव पक्षपाती न्हय म्हणून. त्या फर्स्ट रितीन म्हज्या जिवितांत हांवें देवाक वळखून घेतलें. देवा तूं पक्षपाती न्हय. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जावन आसा. देवान दाखोवन दिलें पुता आज तूं देवसराच्या रासांत जियेतें आसाय. तुज्या वोंदोण्या प्रमाणे जियेतें आसाय. तुज्या कुडी कुशाल करतात त्या वस्तू थंय तूं जियोन आसाय. आज ह्या वस्तूक तूं फाट कर. हांव तुका पयस करीसो ना. आयचे उतर आमकां जण एकला अशें म्हणटा की हांवें तुका पयस करूंक ना. हांवें तुका पयस करूंक ना. खंयच्याय मनशा कुळाक देव पयस करिना. आमी देवातान पयस वेता. आमी देवातान पयस वेता. संवसाराच्या तात्कालीक कुशालकायेक सांपडोवन, थोड्या वस्तूक सांपडोवन, जावं फुरो थोड्या आशेक सांपडोवन आमी थंयच सांपडोन आसा. देव म्हणटा हांवें तुका पयस करूंक ना. तूं त्या वस्तू सोड. आज म्हज्या लागीं हांव तुका परतून इजिप्टाचो कारबारी करता. परतून त्या देशांत उदरगती पावयता. त्याच देशांत खंय वचूंक जाय थंय एक विसा हांव तुका फावो करता. मात्र न्ही उदरगतीचे पावंडे म्हज्या लागीं आसा. कित्याक देवाचें घर भरपूर दिव्यांनी भरलेले जावन आसा. कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 अपुरबायेचें उतर बरोयकन बरोवन दवरा आनी वाचा. म्हणटा की भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार हांव तुज्या खातीर उक्तें करता. हे म्हाका आनी तुका जण एकलें प्रॉमिस जावन आसा. बसोनी ओन्ली कागदार बरोवन घालूं ना. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतराचेर पात येतात. खरेंच जावन दैवीक आशिर्वाद तुमी जोडूंक शकता. कित्याक इसाकान ज्या भुंयचेर भिवंपली त्याच भुंयचेर तेणें आशिर्वाद जोडूंक ना गी. इस्रायल परचेक देवान तांबड्या दर्यो उक्ते करून पाशार करूं ना गी. इस्रायल परचे मान दिवन पसूं ना गी. इस्रायल परचेक मांस खायच्या वेळार मांस दिवन पसूंक ना गी. म्हज्या मोगाचेर देवान कोणाक सोडला. जराफाताच्या विधव स्त्री पूत एकलोच आसलो मरचे स्थितीर. कित्याक आज एक दिसाची मात बाकरेक पीठ असलें आनी इल्लेशें तेल असलें. देवान दुकोळ काबार जाता म्हूण येती त्या स्त्रियेक वाचोवं ना गी. एलिशाक धाड.
आज आमच्या दोळांत ते तुका देवाक कळीत ना गी, आमचे कष्ट देवाक कळीत ना गी, आमचे उणेपण देवाक कळीत ना गी, सगळे देवाचे मग साफ साफ आसा. ओनली आमचे काळीस ताचे ता पयस वर्ष नका. आज तू खंयच्या पिढ्यान कष्ट ते देवाक कळीत आसा. तुजो फुडार जावना 40 वर्ष जाला देवाक कळीत आसा. तुझ्या फुडारान स्टक जावन आसा देवाक कळीत आसा. ओनली आज उठायचे, ओनली आज उठायचे, उठायचे, उठायचे. नाही आम्ही थंयच बसचे नाका. ह्या कार्याच निर्धार करूंक जाय आमी. ना देव पक्षपाती नाही. कितेंय सोडून आसा हांव उठता ते सोडून सोदून काडया आनी पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता ते सोडून कितें म्हणून खंयच्याच रितीन म्हणून दाखोवन दिता. जायते फुडें आमकां जायना. आज देवाची कृपा मागया. तर म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याक आमी उलो मारया, तेजी दैवी सकत आमी अनुभव करया आणि म्हज्या फाटल्यान जण एकले म्हणया सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार काकळूत कर, म्हजी काकळूत कर, दया दकय, म्हजी दया दकय. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. सगळ्या वायटांतावन सगळ्या वायटांतावन उठोंक, उठोंक, म्हाका खुरपाला भय, म्हाका खुरपाला भय, खुरपाला भय, म्हाका खुरपाला सुम्या भय. जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. तुजेर हांव पातयेता, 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 तुज्या उतराचेर हांव पातयेता, तुज्या उतराचेर हांव तुज्या पातयेता, सक्तेचेर हांव पातयेता, तुज्या सक्तेचेर हांव तुज्या पातयेता, सक्तेचेर हांव पातयेता, तुज्या सक्तेचेर हांव पातयेता, तुज्या सक्तेचेर हांव पातयेता. तुज्या सक्तेचेर हांव सुम्या पातयेता. जेजू, सुम्या जेजू. तुज्या रक्तान, तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर. आज म्हाका नितळ कर. म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो, म्हजी चिन्नां, म्हजी चिन्नां, म्हजी कूड, म्हजी कूड, म्हजे कुडीचे विश्वे म्हजे कुडीचे विश्वे तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. हांवें हाताखालचें काम आमी हाताखालचें काम म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या भुरग्यांक, म्हजें कुटुंब म्हजें कुटुंब तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. देवसराक, देवसराक, काळोखाच्या पदवेक, काळोखाच्या अंतराच्या पदवेक, सक्तेक अंतराच्या म्हजेर सक्तेक अधिकार ना, म्हजेर अधिकार ना, म्हजेर अधिकार ना. म्हजेर अधिकार ना. तुज्या नांवाचेर विश्वास दवरना. तुज्या नावाचेर विश्वास ह्या दवरना. सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या हांव वेळार हुकम घालता, हांव हुकम घालता, हांव हुकम घालता. हांव हुकम घालता. जेजू नाझरेथच्या नांवान, जेजू नाझरेथच्या नावान, जेजू सडवंदराच्या नांवान जेजू सडवंदराच्या नावान सगळ्या वायटांतान सुटका, सगळ्या वायटांतान सुटका, सगळ्या वायटांतान सुटका, सगळ्या वायटांतान सुटका, सगळ्या वायटांतान सुटका. सगळ्या वायटांतान सुटका. जेजूचे अमोलीक रगत जेजूचे अमोलीक रगत म्हजेर, म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सन्याचेर वाळून येवं दे, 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 वाळून येवं दे. वाळून येवं दे. जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या सडवंदरा, जेजू म्हज्या सर्वंदरा, दैवीक सक्तेन आज म्हाका भर. दैवीक सक्तेन आज म्हाका भर. पदवी तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. म्हज्या मगाच्या न्हू फाटल्या 4.5 वर्सां हांव पळोवन आसा गे लाखांनी लोकांची हजारांनी भावणेची टेस्टमनी. कित्याक म्हणल्यार देवाची उतारच आमचे भितर काम करूंक जाय. देवाची उतरां आमचे भितर बदलावण हाडूंक जाय. देवाची उतरांतच आमची काळीज मन उजवाडूंक जाय. त्या खातीर आज घेवया आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22:7 वळ 18 तावन जुजेच्या जिविता विशयांत भोव अपुर्बाय तुमी आयकलां आनी हें तुमकां बाहेट आसा. हे ऑनलायनीर मागडे आयकतना जण एकला थोडी गणितां उडास आसा. हान्ना, जुजे, श्रद्धाक, मेशक, अबेदेनेगो थोड्यांची बरो गणितां बरे रिती तुमकां उडास आसा. परतून या जुजेच्या जिविता लागीं कित्याक म्हणल्यार जुजेन आपल्या भावांक कितें म्हणून अन्याय केल्ले गी ना. जुजेक 2 स्वप्नां पडली. ती आपल्या भावाक ताणें सांगलें जुजेन. ह्या भावांक इतलो मोसोर जालो गे. पोर हांवें सांगलें मोसरा विशयान. परतून त्या सुवातेर आमी या एक सिंपल पाताक मोसोर ताच्या द्वारे कितल्या लुकसाण आमच्या जिवितांत जायना गे. बरे फ्रेंडशिपां विंगड जायनात गे. एकूटामूच विंगड जायना गे. बरें एक भशेन जेवल्ले भाव भयणीत आमी विंगड जायना गे. ओन्ली मोसोर. थोड्या बरी मोसोर इतले काम करता गे आमच्या जिवितांत आमकां कळीत ना.
हो आमी सांगात आसल्या म्हजो भाव पळय वाव थंय वचून पावला बरें जावं दी म्हणच्या बदला ग अरे तो पळय गेलो. थोड्या पटी आमच्या जिवितांत असले मोसोर काम करता. थोड्या जाणांचे मनोभाव बरे आसता होण ना म्हजो भाव न्ही गे देवान ताका उंच मारला होण ना म्हजो भाव बरो जाल्लो वयर जाला हांवें तेजेर कितें विसान घेवयात हे मनोभाव बरो आनी ह्या मनोभावा वरी आमी जिवंक जाय. बट जुजेच्या जिवितांत तशें जावना. इल्लेशें कितें सूख घडलें जुजेचे मनोभाव बरो आसलो भावाचो मनोभाव सारको नासलो कित्याक म्हळ्यार भावा थंय इल्ले चड उणें जावन आसलें. एक घडी वाचया आमी 18 वळीतावन जुजेच्या भावानी जुजेक पयस्तावन देखलो. जुजे पयस्तावन देखलो तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली. तांणी एक गूट केलो कित्याक म्हळ्यार 2 पटी जुजेक सपनां पडली. त्या सपनाचो अर्थ सपनां आपल्या भावा लागीं सांगता. पयलें सपन जावन आसा उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आनी 7 22 वळ 5 एकडे वाचया आमी. एक राती जुजेक एक सपन पडले. एक राती जुजेक एक सपन पडले. त्या सपना विशयांत आपल्या भावांक ताणें सांगलें. आपल्या भावांक ताणें म्हळें म्हाका पडलेल्या सपना विशयांत म्हाका पडलेल्या सपना विशयांत तुमी ऐका म्हणालो तो आमी शेतान गोवांच्यो पेंडयो बांदताले हांव तेन्ना म्हजी पेंडी उठून उबी रावली. म्हजी पेंडी उठून उबा रावली. तुमच्यो पेंडयो म्हजे भोंवतणी उबे रावल्यो. तुज्यो पेंडी म्हज्या भोंवतणी उबे रावल्यो. तेन्ना मोसोर सुरू जालो कित्याक म्हळ्यार हो तुजी पेंडी उबे रावली आमी तुज्या भोंवतणी कित्याक तूं धाकटो तूं निमाणो तूं कितें राय जावंक सोदता गे कितें कितें म्हणूंक लागले. दुसरें सपन पळया उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आनी 7 वळ 9 वाचया इकडे. उपरांत ताका अनेक सपन पडले आनी हेय ताणें आपल्या भावांक सांगलें. हेय ताणें आपल्या भावाक सांगलें म्हाका अनेक सपन पडले म्हाका अनेक सपन पडले अशें आसा. हे पावटी सूर्यो चंद्र आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतली. म्हाका नमस्कार ते आणखी राग येयलो तांकां. अरे बाप रे तुका देव जावंक सोदताय की आनी कितें व्हडले म्हणा लागले. आनी त्या दीस जावन तांच्या काळजांत मोसोर उपजोवंक सुरू जालो. आतां या उत्पत्ती पुस्तक 30 आनी 7 वळ 18 एकडे वाचया आमी. ताणी ताका पयस्तावन कित्याक म्हळ्यार भावांक मेळोंक भावाक बुती घेवन रानांत गेल्ल्या वेळार तो तांचे लागीं पावचे आदींच ताणी मसलत केली. गुटान सपण्यालो येते आसा हाका सपनां पडटा सपनालो येते आसा हाका कितें म्हण करीचें आमी कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार हाजी सपनां आयकून आमी थकतले हांव. आनी एक दीस बापायक मानता तसलो जातालो अशें बापायच्या काळजा लागीं आसा तो बापायक मोगासो आसा तो बापाय ताचोच जायतो मोग करते आसा आमच्यान किसर ताचो मोग करते आसा. पळया मोसोर कसो उपसाता पळय बापाय ताचो मोग करता आमचो मोग करता तितल्याकच आमचो 60% ताचो 90%. तर ताका आमी सोडचें नाका. पळय भावानी एक उपाय केलो आनी कशें म्हण जुजेचें लांकाड काडचें म्हण चिंतलें जाल्यार इजाया प्रवादी आमकां अशें म्हणटा न्हय गे. इजाया प्रवादी पुस्तक 50 आनी 4 वळ 17 अशें म्हणटा. आयजाया चॅप्टर 54 वळ 17 हे बरें बरोवन दवरचें आमी थोडी उरत्रां बरें बरोवन दवरया कित्याक म्हळ्यार तुज्या विरोध कोण कितेंय करूंक चिंतू दी एक कार्य सुफळ जावचें ना. इकडे वाचया आमी आयजाया चॅप्टर 54 वळ 17 उतार आमकां म्हणटा तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हातेरां सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांव करता ती हर एक जीब फोटकिरी म्हणून तूं रुजू करतले फोटकिरी म्हणून तूं रुजू करतले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या विरुद्ध जायती मोडा उठला जावं फुरो. जुजेचे भाव जुजे धरतात लागाड काडनात एक भायन तेगान सोडटा. थंयच आसूं दी पडों दी आसून थंयच म्हज्या मोगाचे न्हू जाल्यार एक काम करया आमी ताका विकून सोडया. इस्मायल येता नाजाल्यार विकून सोडया कोणा म्हणी भावानी बायंत घालो आनी विसरांनी विकलो जाल्यार वयर काडूना ते वयर काडलो दुसऱ्यांनी. म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणे घडये देवान जुजेक अशें वयर काडलो गे इजिप्टाचो कारबारी जालो. मात्र न्ही वयर काडिनातल्या भावांकच जुजे आसरो जावं फोव जालो. जुजे एक आदार जावं फोव जालो. तांची भूक थांबोवंक जुजेसीक वाट जालो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां कोणीय आडपाय दिल्ल्यांत आज आमी पडला जावं फुरो आमकां सकयल घाला जावं फुरो आमकां कश्टान घाला जावं फुरो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां कोणीय आज लेखूंक ना जावं फुरो तें बऱ्याक कित्याक म्हणल्यार आनी चड सोम्या लागीं आमी वचूंक शकता आनी चड सोम्याक आमी चिपकोन रावूंक शकता आनी चड सोम्या थंय बळवो जावंक शकता. कश्ट आयिल्ल्या द्वारी
देव आमच्या आदाराक येता कित्याक म्हणटा की आमकां उतार किर्तनांत 27 वर्ल्ड 5 एगडी वाचन साम चॅप्टर 27 वर्स 5 अशें म्हणटा की कित्याक आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता खडपाचेर म्हाका उखलून धरता आनी एक घडीत हांव तुमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयल्ले घडी जावन आसा सुमार 5-6 वर्सां पयले कोविडाच्या पयलेच एक आपुरबाईचे घडीत म्हाका कळीत आसा आनी कशें ह्या व्यक्तीक देवान विंचून काडले ह्या पार्टनरान सगळ्या कुटुंबादारांनी बाबावांनी म्हणल्यार बरी बिजनेस घालो कित्याक हो भाव भायर आसलो आनी हो भाव इंडियाक आयलो आमी बिजनेस केल्या आनी बिजनेस घालो बिजनेसाची आयडिया ह्या भावाक कांयच नासली तांकां आयडिया आसली म्हज्या मोगाचे न्हू बिजनेसांत इल्ले चड उणें जालें हो आसलो भाव पयशे आसलो भाव लॉसार सांपडलो असले सगळे पैसे ताचे काबार जाले ताचेर कांयच उरोवणो आस जाले तसल्या कश्टाच्या परिस्थितीन सगळ्यांनी हात जोडून आपापल्या वाटेर गेली हो कंगाल जालो कुटाम कश्टाक सांपडले बट देवाक त्या व्यक्तीन सोडूंक ना पण सुमार वर्सां पयले मेळ्ळ्या वेळार तो म्हणालो की ब्रदर सगळ्यांनी म्हजो हात सोडला हांव खंय आसलो खंय पावला जाल्यार एक ह्या वेळार म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा देव म्हाका मेळ्ळ्या कारणा खातीर म्हाका भिरांत ना म्हजे इतलेच म्हज्या भुरग्याचे आनी 1 वर्स शिकप आसा ते जाल्ल्या तक्षण देव म्हज्या भुरग्यांक उंच भरता म्हणल्यार गॅरंटी आसा म्हाका म्हजो सगळ्यांनी हात सोडल्यार इवोण ना देव म्हजो हात सोडचो ना म्हणून इतले खरेंच खात्री आसा दीस पाशार जालो सुमार मागीर तो म्हाका मेळ्ळ्या वेळार तेज्या मुखार हांसो आसली एक संतोष समाधान आनी म्हणा लागलो की ब्रदर नेक्स्ट म्हयन्यान आमी अमेरिका वेता हांवें सर कितें जालें तेन्ना तो म्हणा लागलो की म्हज्या पुतान तेजें शिकप मुक्षिलें आनी तेणें अमेरिका ट्राय केलें तो गेलो आतां बरें काम मेळ्ळां मात्र न्ही की आमकांय तेणें विजा धाडटा आसा आनी थंय वचून हांव कितें म्हण करता म्हळ्यार कॉन्फिडन्स म्हाका आसा देवान म्हाका सोडूंक घालूं ना मनशांनी म्हाका सोडला देवान म्हाका सोडूना आपल्यानी म्हाका सोडला देवान म्हाका सोडूना आपल्यानी म्हाका जावं फुरो तांच्या मुतीन कितें आसता म्हज्या भावां खातीर आज देवा अर्घा दिता तांणी तें केल्ल्या कारणां खातीर म्हज्या पुता जिवितांत चॅलेंज आयलें आनी म्हज्या पुतान म्हणलें हांव अमेरिका वेतालो डाडा आनी तुमकां थंयच व्हरतलो जे कितें उसारलें तेच देवान फावो केलें त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू साम 46 वर्स 1 म्हणटा की कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक कश्टाद्वारे अनेक स्टेप आमी वयर वचून पावता सलवण येवचे आमच्या बऱ्याक सलवणाद्वारे आनी 2 स्टेपां आमी मुखार वचूंक शकता हांवें पळयलां 4.5 वर्सांनी कितल्या लोकांच्या जिवितांत एक वर्ती घडिता देवान घडिल्ली हांवें पळयलां कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी तो आमच्या पक्षाक आसा तो आमच्या सांगाता आसा एकडे आमचे दोळे धांपया ह्या गायनान भाग घेवन देवा अर्घा दिवन मागता आसतना ताची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करया सगळ्या संकटांत सुटका मेळचे खातीर मागया सर्गेचे सकत आमच्या जिवित अनुभव करचे खातीर मागया वेळा प्रत्येक तरां सगळ्या उणेपण आमकां सोडून सुदी आमचेर कश्ट आमचेर अनवरां आमचेर बेसराय आमचेर खंत जे कितें आमचेर आयला जे कितें आमचे जैत वर्ते आसा जेजू नासराताच्या नांवान ते आमकां सोडून सुदी ह्या वेळा प्रत्येक तरां हर एक कष्टामध्ये देवाक पळोवंक आमची काळजां उक्ते जावं दी हर एक कष्टामध्ये समयाच्या हजारपणान अनुभव करूं आमकां सकत आनी बळ मेळोवन दी प्रत्येक तरां खंय आसा थंय दैवीक सकत अनुभव करचे करपा आज आमकां प्राप्त जावं दी आमचे काळीज वायटा फुलांना जावं दी आमचे काळीज देवसराच्या सकते थंय वळख जायना जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हुकम घालता वेळा जेजूचे रगत आमच्या वळण होते वेळा जेजूचे रगत आमच्या वळण होते वेळा शंकर बारी प्रांतला पोरबा शंकर बारी प्रांतला हालेलुया हालेलुया शंकर बारी प्रांतला हालेलुया हालेलुया शंकर हालेलुया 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 शंकर बारी जेजूचे अमोलिक रगत सर्व सर्व प्राप्त जावं दे हृदय गायना जाणेकले भाग्य म्हज्या देवा वैसुन्या
जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या देवा, जेजू जेजू म्हज्या राया, जेजू जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर बसून वय सम्या सोदन खरो उजवाड, तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उदक. खंयसर वचूं सम्या, खंयसर वचूं जुसे तुझ्या लागीं रावल्ल्या कारणा खातीर जुजेच्या हर एक घडींतल्यान तूं रावलाय. तुझ्या लागीं तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उदक. म्हणया सम्या जेजू, सोम्या जेजू, सम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुजेरच आज हांव पातयणी दवरता. तुजेरच आज हांव पातयणी दवरता. सम्या जेजू, सोम्या जेजू, कश्ट जाल्या तुझ्या भुरग्यांचेर, कश्ट जाल्या तुझ्या भुरग्यांचेर, दुखां गळयतल्या तुझ्या भुरग्यांचेर, दुखां गळयतल्या तुझ्या भुरग्यांचेर, अनवरां सांपडल्या तुझ्या भुरग्यांचेर, अनवरां सांपडल्या तुझ्या भुरग्यांचेर. आज दया दाखय सम्या, आज दया दाखय सोम्या, काकूत कर सम्या, काकूत कर सोम्या, काकूत कर सम्या. काकूत कर सोम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो, आज दुसऱ्या दिसाचे कन्वेन्शन जावन आसा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट. सांजेर 6 वरां जावन 9:30 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी प्रत्येक तरां दैवी सकत आज तुमी अनुभव करता. शनिवार दीस जावन आसा ह्या व्हडा संख्यान इंग्लीश ट्रान्सलेटींग, कोंकणी ट्रान्सलेट दोनी लँग्वेज आसतले. तशें फाल्यां तरणाट्यांक वर्ती एक मांडवळ तुमकां अवकाश आसा, तुमच्या भुरग्यांक घेवन येवेत. इंग्लिशान जावन आसा गॉस्पल बँड. सांजे 6 वरां जावन 9:30-10 वरां पर्यंत 9:30 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान तुमच्या तरणाट्यांक उत्तेजन दिया. जायत्या तरणाट्यांनी रेजिस्ट्रेशन केलां, कंटिन्यू मागून आसा. आनी फाल्यां आराधना लास्ट एंडाक आराधना आसतले, त्या आराधना तुमच्या तरणाट्याक विशेषतेन मागतले. दैवी सकत तुमच्या तरणाट्याक स्पर्श करूं दी, दैवी पदवी तुमच्या तरणाट्याक स्पश्ट करूं दी. सांगा एकामेकांक धडा तुमच्या तरणाट्यांक. तशेंच अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच रेमेद मायेची फिरगत किऱ्यांत प्रत्येक तर मार्चाच्या म्हळ्यार सोमारा, मंगळारा, बुधवारा 24, 25, 26 फादर जोशी सिद्धकट्टे आनी हांव आनी एंटायर टीम त्या आस्पत्रांत आमी आसतना सांजे 4 जावन 7 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करया. सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला मार्चच्या 24 तारखेर सांजे 7 वरां 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधना आसतले. हांव आनी एंटायर टीम त्या आस्पत्रांत आसतना सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. डोलिटा म्हणली एक बहीण देवान तिच्या बहिणीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भयणीक साबार तेंपात हांव काम नासलें आनी तिका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत मागतले. हांव देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या भयणीक एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3. कित्याक तानेरले धरणीर हांव उदक ओततलो आनी सुके भुंयचेर उदकाची वाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा आमी कुटुंबा समेत सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत भाग घेता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत सदांच उसारण मागता. ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत जायते बरेपण जालां. त्या पैकी 3 उपकारां खातीर हांव देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. म्हज्या मांवाची भलायकी कांयच बरी आसनासली. आतां
आमी मागण्या पळोवंक सुरू केल्या उपरांत ताची भलायकी संपूर्ण तरान बरी आसा. तशेंच म्हज्या घोवाची एक कोर्ट केस साबार तेंपातावन पेंडींग आसलें आनी ते कोर्ट केस सॉल्व जाला. तशेंच साबार तेंपातावन तवळ तवळ म्हाका ताप येतलो आनी तें प्रॉब्लेम सयत देवान सॉल्व केला. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा. अशें जायते उपकार आमकां मेळ्ळे खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिच्या घरकाराच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाचे बायपास सर्जरी जावंक आसली. सर्जरीचे सगळे प्रोसिजर बऱ्या तरान जावचे खातीर आनी देवान ताका परत्यान बरी भलायकी दिवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें. तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उत्साहान कुटुंबा समेत मागतले. देवाचे कृपेन म्हज्या घोवाची सर्जरी आतां बऱ्या तरान जाला. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जकराया चॅप्टर 12 वर्स 10. पूण दाविदाच्या घराणेचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांचेर हांव दयेचो आनी मागणेचो आत्मा ओततलो. एक भयण तिच्या घोवाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक शेळ आनी कफ जावन ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करिचें पडलें आनी ताजें ट्रिटमेंट चालू जालें. ह्या कफ आनी शेळ जाल्ले निमती ताच्या हृदयांत आनी पोटांत कठीण दूख आसतली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देव ताका परत्यान भलायकी दिवचे खातीर हांवें कळनासतना मागलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागतलीं. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां ताचें ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जावन शेळ आनी कफ कंप्लिटली रावला आनी तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली.